आमच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीची सिरवेज पायपलायन आसा ती कितलीशी वर्सां जाली ओल्ड पायपलायन आसा आनी तेज्या लागून तुमी पळयताले कितें सगळे कडेन सिरवेजीचो आमकां खूब इश्यू जातालो आनी स्पेशली आमच्या बायणा एरियेत आयज सिरवेजीचे आमच्या आख्ख्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी काम घेतलेलें आसा आनी आयची जी पायपलायन आसा ती ऑलमोस्ट 40 इयर्स ओल्ड आसा जे आमचे ऑफिशलान सांगलेलें आसा सो ती पयली आसलेली 150 डायमिटर आसलेली सो आता ती वाडोवन आमी न्यू पायपलायन घालून वी आर मेकिंग इट 300 सो डबल ती सायज करता सो जो स्मूथ फ्लो जावंक जाय तेज्या लागून आमी हे घेतलेले आसा आनी हो एक वायटल प्रोजेक्ट आतां हालींच आमी सड्याचेर स्टार्ट केल्लो सो सड्याचेर फूल काम चालू आसा ऑलमोस्ट कंप्लीट जाल्लेलें आसा जे उपरांत आमी जेटीचेर काम घेतलेलें आसा तेवूय कंप्लीट चालू आसा तेजे उपरांत आतां आमी बायणा घेतलेले आसा तेजे उपरांत आमी बोगद्याचेर घेतलेले म्हणजे जितली इंटरनल सिरवेज पायपलायन जे आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसा पळय ते सगळे कडेन काम घेवपाक आमी स्टार्ट केल्लेलें आसा ऑलरेडी टेंडरींग स्टार्ट केल्लेलें आसा आनी सगळे कडेन जी पायपलायन आसा पळय जो आमचो मुरगांवान जो सिरवेजीचो इश्यू आसलेलो तो म्हाका परमनंटली सॉल्व करपाक लागून हांवें फुडाकार घेतलेलो आसा आनी तेज्या लागून आयचो हो बायणाचो जो प्रोजेक्ट आसा आमी घेतलो आसा हो 1.5 CRचो आसा जो तेंच्यांनी हांगा स्टार्ट करता ते सो ही सगळी जी पायपलायन आसा पळय ती आमची न्यूली विथ डबल डायमिटर जो 300 घालून आमी ते रिप्लेस करपाचो आसा आनी त्याच प्रमाणे जी मेन पायपलायन आसा जी सड्या वयरसून बस स्टॉपा वयरसून ती आमची लक्ष्मी नारायण देवळा कडसून ती रायट टू सिरवेज प्लांटा कडेन होवूय प्रोसेस चालू आसा तोवूय आमी बेगीनच्या बेगीन आमी तोवूय टेंडरींग करून तोवूय प्रोसेस स्टार्ट करतलो जेच्या कारणान जी मेन पायपलायन जी सगळी पायपलायन येवन कनेक्ट जाता आनी मेन पायपलायनसून जो आमकां सदांच पळयता तुमी जेटीचेर पळयल्यार सदांच तो ओवरफ्लो जाता पावसार आमकां खूब त्रास जाता सगळे कडेन ओवरफ्लो जावपाक लागता सो हे परमनंटली हेजें सोल्युशन काडपाक लागून हें काम घेतलेलें आसा आनी हेज्या लागून फूल आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर गोंयचो डॉक्टर प्रमोद सावंताचो म्हाका फूल तेंको मेळ्ळो आसा सपोर्ट मेळ्ळो आसा आनी तेज्या सपोर्टाचेर आयज आमी सगळीं कामां घेतलेलीं आसा आनी जाता त्या प्रमाणे खंयचोरी आनी हांव परत एकदां रिक्वेस्ट करता आमच्या आख्ख्या रेजिडंट्साक की जी सिरवेज कनेक्शन तुमची आसा ती तुम्ही कनेक्ट करून घेवची तुम्ही ते पयशांचे तोंड पळोवनाका कोणा कडेन एफर्ट जायना जाल्यार तांकां आमी फ्री ऑफ कॉस्ट दितले बट सगळ्यांनी कनेक्ट करून घेवपाचो होच हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता नाजाल्यार कितें जाता ते ड्रेनेजान कनेक्ट केल्या उपरांत थंयसरले जे उदक आसा ते घाण जाता सो तेज्या लागून सगळ्यांनी आपली सिरवेज लायन आसा ती कनेक्ट करून घेवची कोणा कडेन एफर्ट जायना तांकां आमी फ्री ऑफ कॉस्ट आमचो डिपार्टमेंट करून दितले अशें हांव सगळ्यांक आव्हान करता. पासून सर येयला तेन्ना जास्त तेंच्यांनी भर दिला म्हणजे बेसीक नीड ज्या लोकांक लागता तेजेर वॉटर जावं रस्तो जावं आनी त्याच प्रमाणे सेवरेजाची इतले सारखे कंप्लेंट्स आसताले आमकां आनी सड्याचेर जेटीचेर सगळ्या कडेन काम सेवरेजाचें चालू जाला सड्याचेर कंप्लीट जाल्लेले आसा जेटीचेर आतां चालू आसा तशेंच आयज आसा तो म्हाज्या वॉर्डान स्टार्ट जाल्लेले आसा हाफी मस्जिदासून हनुमान टेम्पला कडेन आनी पयलीचे जे पायप्स आसा ते 40 इयर्स बॅक तेंच्यांनी हे केल्ले आनी तेज्या फाटल्यान कोणीच तेजेर लक्ष दिवंक नासलेलो खुबशे इश्यू त्याच खातीर जाताले की बारीक गोश्टीचेर कोण लक्ष दिनासलेलो सराचे हांव थँक्यू म्हणूंक सोदता की म्हाज्या वॉर्डान खुबशीं आतां अशीं कामां जालीं जी पयलीं केन्नाच जावंक नासलेली पयलींच्या टर्माक कितलेशे जाले इयर्स जाले जावंक नासलेली सो खुबशीं कामां जाता म्हणून हांव थँक्यू म्हणपाक सोदता आनी तशेंच आतांची पायप आसा ती 80 इयर्स 90 इयर्स पडून तांकां कांयच जावचें ना खंय सो ह्यो प्रॉब्लम आनी येवचो ना हेज्या फुडें बीन हांव म्हणटा बरी कामां आसा ती जावनी आमच्या कडसून. आज जे सेवरेजीचे नवी पायपलायन घालपाची ते इनॉग्रेशन केला हांव बरी गोश्ट म्हणटा कित्याक आमी हांगाच रावपी 40 वर्सां पयलीं पायपलायन हांवें बी घालतना पळयल्लें आसा बरें डेवलपमेंट जाता म्हणून आज 300 मीटर डायमिटराचेर कळटा आमच्या MLA साहेबान संकल्प आमोणकरान जे इनिशिएटीव घेवन केला पळय ती बरी गोश्ट वाखाणण्याची गोश्ट कित्याक पळया
की दर फावटी पावसान भितर न्ही ओवरफ्लो जाताले आनी आमी कंप्लेंट करताले कळ्ळें न्ही. आतां हे कंप्लेंट जावपाचें फुडें जावचेंच ना अशें हांव चिंत्तां कळ्ळें न्ही. आनी फुडें आमचे MLA संकल्प बाब आसा पळय बरी बरी कामां घेवन येतलो. जे गरजे आसा लोकांचे गरजे आसा ते करून येतले. ताका देव बरें करूं म्हणटा संकल्प बाब आनी अशेंच तेंको येवनी सगळ्यांचो आनी अशेंच काम जावनी आमचे लोकांचे एक म्हणटा देव बरें करूं. बाब संकल्प बामणकर आमचो MLA आनी तशेंच सेवरेज डिपार्टमेंटाचे लोकांक आनी तशेंच कॉन्ट्रॅक्टराक देव बरें करूं म्हणटा. तेणीन हें कार्य घेतलां आनी बरें घेतलां. या म्हाका दिसता हे 30 वर्सां फाटीचे पायपलायन पयलींचे आतां सराचे नजरेन आयला की लोकांक त्रास जाता म्हणून तेणी नवो घालपाक हिंगासून मारुती टेम्पल पासून नवे घालपाक चिंतता. तुमी जाणा जायत एक मॅडमीन बरें काम केलें संकल्पाचे हेजेर आमचे MLAचे जर हिंगा लोक कचरे उडयताले तें काम बरें करून दिलां आनी फुडें बरें काम करतलो म्हणून हें हांव इच्छा जाहीर करता आनी सगळ्यांचे टेको आसून सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या आमदारान जे काम करून स्टार्ट केलेलं जे चेअरमॅनशीप जेन्ना मेळ्ळी सोड्याच्यान स्टार्ट जे काम जालेले मी जाणा आसतले इश्यूज आमचे देस्तोरे कडेन बी हेजो सेवरेजीचो व्हडलो इश्यू आसलेले कितलेच फावटी बी हायलायटूय जाल्या मिडियान आनी तशेंच आमचे फावंडेशन स्टार्ट केलेले आमचे 8:30 जट्टी देस्तोरे कडेन आनी आयज बायणां पावलो. टोटल मुरगांवान इतलें काम स्टार्ट जालां इतलें डेव्हलपमेंट स्टार्ट जालां. आयज MLAन आमचे भरपूर कामां स्टार्ट केलेली आहा. जसो रस्तो डेव्हलप जाला आयज हिंगा इतलो कचरो उडयताले आयज हिंगा हें क्लीन जालां फुटपाथ क्लीन जालेली आहा आनी आयज तशेंच आमचे आयज सेवरेजीचे हिंगा एक ओपनिंग उद्घाटन जालां. ताका लागून देव बरें करून म्हाका संकल्प म्हणटा.